सगळीं उबी रावया. बोवडीनो तुमी सगल्यांक जेजूच्या नांवान बरो दीस जावन दिता. आयज ह्या नोवेनांच्या चवथ्या दिसा आमी खेरीत भशेन ह्या मिसान तुमची सगल्यांची इंतेसांव देवा मुखार सायबिणी उद्देशीन दवरतना Loretta Menezes and family Mandopa, Josly Dinis, Santan Rodrigues आनी कुटुंब हांचे पासत आमी मागतले. तशेंच आयज वाडदीस मिलाग्रीन लॉरेन्स आनी काजाराचो दीस रोमाल्दो आनी इवोन तेमुदो हांचे पासत आनी जीं कोण आपलो आयज आमच्या गांवांत वाडदीस वो लग्नाचो दीस समरमतात तांचे पासत मागया. तशेंच आयज जीं कोण खेरीत भशेन कसलेय तरेच्या दोळ्यांचें दुयेंस जावं कॅट्रॅक, रेटिना, कोलोंबा, ग्लुकोमा, दोळ्यान दिसती पडना वो जायतीं ल्हान भुरगीं आहात जांकां दिसती पडना, जीं कोण डिप्रेशनाक गेल्यान, जीं कोणाक खूब हुस्को कोन्न ती सगलो वोगोत हुस्कोच कोन्न ती काडटात, भिरांतीन जियेतात, राग येता परतो परतो आनी बोगसूंक सोदिनात, तांचे पासत आमी मागतले. तशेंच तांकां फावो ती देवान पेखवणी दिवंक. तेच बरोबर शेतान काम करपी आनी शेतकार आसात तांचेय पासत आमच्या गांवांत जायतो लोक शेतान काम करता आनी आपलें उदारपसण करता, तर शेतान काम करपी आनी शेतकार आसात तांचेय पासत आमी मागतले. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोवी आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, रुजाई सायबीन आमच्या आसकानीच्या मानाक भेटयलोल्या नोवेनाच्या चवथ्या दिसा आमी आसा. आयच्या सेवाधर्माचो विशय जावन आसा रुजाई सायबीन पवित्र सोबेच्या मोगान बोल्लोली तरणाटी जावंक आमकां भरवसो दिता. पवित्र सोबेचो नवो सांत साल्लो तरणाटो सांत कार्लो आगुतीस अशें म्हणटालो. सुर्या कडेन चड वगत रावल्यार आमचो रोग बदलता, जाल्यार जेजू लागीं आमी उबी रावल्यार आमी बागयोवन जावंक पावता. ह्या सांताची देख घेवन आमचे तरणाटे पवित्र सोबेक लागीं येवंक, मिसाचे भेटेन मागण्याक वेळ करूंक आनी अशे तरेन बागयोनपणाच्या रस्त्यार चलूंक रुजाई सायबिणीचे मजतीन तांचे पासत ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाच्या बाबणानो, क्रीत भशेन आमचे भयणीन ह्या सुरवातेच्या उतरांतल्यान आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. रुजाय सायबीण पवी सुबीच्या मोगान बोल्लोली तोन्नाटी जावंक आमकां बरवसो दिता. क्रीत भशेन आयज आमी सगल्या तोन्नाट्यां पासत मागता आसतना आमची जबाबदारी, आमचोय कायदो आमी ओडकून घेवंक चड गरजेचें. आयज जरी तर आमकां बावाट मेळ्ळोलो आसा, आमच्या वडिलांनी आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलोलो, जाल्यार म्हजी आनी तुजी जबाबदारी आमच्या भुरग्यांक आमच्या तोन्नाट्यांक त्याच देवाच्या मोगान वाडूंक आनी पवित्र सोबीन एके भशेन मिसळ जावंक तांकां आमी उत्तेजन दिवंक आमकां चड गरजेचें आसा. सो क्रीत भशेन हे मिसान आमी वांटो घेता आसतना आमकां सगल्यांक ही कृपा मागुया, चड करून तोन्नाट्यांनी पवित्र सोबीच्या मोगान वाडूंक, पवित्र सोबीचो वावर फुडें व्हरूंक, खांद मारूंक आनी क्रीत भशेन आमची पवित्र सोबा अदीक जिवाळ करूंक आमी सगलीं वावरूंक आमकां कृपा हे मिसान मागुया. पूण मनीस कशी कडी जायते फावटी हांव आनी तूं पवित्र सोबीच्या मोगान वाडूंक कोडी आमी फाटीं उरल्यान. एके भशेन ही जबाबदारी म्हजी म्हूण ओळखूंक कोडी हांव विसरना. असल्या आनी सगल्या पातकांचो आमी उगडास करुया, पातकांची दूख दवरुया आनी देवा लागीं भोगसणें आमी सगलीं मागुया. आनी पातकांचीच दूख धरून सगलीं बरोबर चारुया. हांव पातकी सोर पुदवेदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें उच्चारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो व्हडलो. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां बाबांनी म्हज्या खातीर आमच्या सोयस्वरा देवा विनोदी करात म्हूण प्रार्थना. सोर पदवीदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. काकूत सारा देवा, आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनोनीन आमचे असोकतायेन आमकां बळ दी आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देवचे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक. भाग्यवंत पावलून तिमोताक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. प्रेतीच्या तूं तरणे पिरायेचो म्हणून कोणेच तुजी बेपर्वा करूं नये, पूण तूं तुज्या उलोवपान तशें चालीन मोगाची आनी बावार्थाची आनी निर्मळपणाच्या बावार्थ्यांक बरी देख दी. हांव ये सर दीस रात मिनोतीन लोकांक पवित्र पुस्तकांतलें वाचप कर आनी उपदेश आनी शिकोवन दी. जे कृपेचें देणें तुजें सवें आसा आनी संदेश दिवंक धर्म परगटणी तुजेर हात दवरून तुका दिला. ताची बेसरमाय करूं नये. ह्या वस्तू विशीं नियाळ कर, ताचो अभ्यास करीत राव आनी तुजी प्रगत सगळ्या लोकांक उदकी दिश्टी पडटली. कितें कोत्ताय आनी कितें शिकयताय ताची गोत बरी चत्राय दवर आनी दरीतूच राव. अशें करून तुजी आनी तुजें उतर आयकतल्यांची सोडवण तूं जोडटलोय. देवाचें उतर हें. आयकलोले देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराचीं कर्तृत्वां उंचलीं व्हडतीं म्हणुया. सर्वेस्पराचीं आपूण कोत्ता तें सगल्यांत तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे सासनाच्या सासनाक थारायलोले, प्रमाणीकपण आनी स्वता प्रमाणे मांडून हाडलोले. सबाब सर्वेस्पराचीं कर्तृत्वां उंचलीं व्हडतीं. आपले पोचेक तो सुटका दिता, आपलो करार सासनाक स्थापून दिता. पवित्र उचीत ताचें नांव. सबाब सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची भक्ती जाणवायची सुरवात. देवाची भक्ती करूंक जियेता ती सगळीं शाणी, ताची वाखाणी तगता नितिकाली. सबाब सर्वेस्पराची कर्तृत्वां उंचलीं व्हडतीं. उद्गाराक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. कश्टवतल्या न्हू तुमी, बार वायटतल्या न्हू तुमी, म्हजेशी येयात सगळीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्विसभर तुमची सोवी आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजू नाझरेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपली संवय पोरमोणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलोलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका पुरगोटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सापडलोल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कृपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवडून आनी ते सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानान आसलेल्या सोमेस्ताचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीन आयज खरें जालें. आनी सगळीं ताका शाबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सरतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हणलें, हो जुजेचो पूत न्हय? आनी ताणें तांकां जाप दिली, वयजा तुकाच तूं बरो कर ही म्हणणी दुबाव वीण तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात काफार नांवान तुवें जाय तें केलां म्हूण आमी आयकलां, तें हांगाय तुज्या काशा गांव घरा कर. मागीर ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, खंयच्याच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळोसो ना. आनीक एक सोद तुमकां सांगता, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने स्वर्ग धापून उरोन आख्या देसान व्हड भूक पडलोली, तेन्ना इस्रायलान जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुलकांतल्या सरप्ता नगरांतले विधवेक काडून तांतले एकले सोयरी एलिशाक धाडलो ना. तशेंच एलिजीव प्रवाजाच्या काळार जायते होडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानाक काडून तांतलो एकलोय नितळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानान आसली तितली तिडली आनी उठून ताका शारा भायर घालो. तांचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार तावन ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यान ताका घेवन गेली, पूण सारको तांचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबणानो, क्रीत भशेन आमी सगल्यांनी हें आयकलां, तरणाटी जावन आसात फुडार पवित्र सोबेचो. आनी दुबावीन एके भशेन जरी तर आमची पवित्र सोबा जिवाड उरतली, पवित्र सोबेचो भावाट एके भशेन वाडटलो, दुसऱ्यांक आमी दितली, जाल्यार आमच्या भुरग्यां मदें तरणाट्यां मदें हो पवित्र सोबेचो मोग आसूंक चड गरजेचें. आयज जरी तर आमकां सगल्यांक हो भावाट मेळ्ळोलो आसा, जाल्यार आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या आवय बापायनी, आमच्या वडिलांनी हो आमकां दिलोलो आनी हाकाच लागून कोडे भावाडतान आमी पवित्र सोबेन मिसळ जातात. जेजूचो संदेश घेवंक आमी वावुरतात, मिसाचे भेटेन येवंक आमी सोडिनात, कित्याक आमकां ओ मोग फावो जाल्लो. तर आयज होच प्रश्न आमी करपाची गरज आसा, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक पवित्र सोबेचो मोग आसा काय? मोगाच्या वडानो, अशेंच खंय एक तरणाटें क्लारा नांवाचें दर आयताराक जेन्ना ताका वेळ मेळटालो एके भशेन पवित्र सोबेन ओ इगोजेन वचून खंय वावर कोत्तालें. एके भशेन इगोज वचोन सान मारतालें, मोप कोत्तालें, आल्तारा सोशी एके भशेन फ्लावर अरेंजमेंट कोत्तालें. आनी ह्या यादनिकाकूय हें तरणाटें आयताराच्या आयतारा येता म्हूण ताची तोखणाय तो कोत्तालो. गांवांत जायतो लोक आसलेलो, कोडे आपल्या जेन्ना वाडो पडटा खंयच्या सोनवाराक आयताराक साफ कोत्ता तेन्ना येताले खरी, पूण हें भुरगें हें तरणाटें उमेदीन उर्बेन हो वावर करूंक येतालें. एका दिसाक ताच्या इश्टिणीन ह्या क्लाराक असो प्रश्न केलो, तूं परत परत आयताराच्या आयताराक इगोर्जेन कित्याक वेता, कितें मेळटा तुका? आनी हे क्लारान एके भाशेन हांसत्या मुखामळान जबाब दिलो, This is a place where I met the one whom I love the most. आनी जेन्ना हो आन्सर ह्या इश्टिणीन आयकलो, ही प्लेस जंय तुका कोणाचो तरी मोग जाला, जाल्यार कोण तो? फादरू, साकिस्तांव, पेदो, कोण तुका मेळोंक येता, थंय तुका मोग जाल्लो आसा? आनी क्लारान म्हणलें, ना, म्हाका मोग जाला जेजूचो, आनी जेजूच्याच मोगाक लागून हांव म्हजो वेळ काडून म्हजो वावर सोंपून आयताराच्या आयताराक वचून हांव फिरगोजीन एके भाशेन वावर करता, कित्याक म्हाका जेजूचो मोग जाला. आनी थोडेच काळान खंय हें युथाच्या कॉयरान एके भाशेन जॉयंट जालें, कॅथिकीस जालें. ताच्या वाड्यांतल्या भाव भयणांक दिसलें तरणाटें एके भाशेन पवित्र सोबा फुडें व्हरूंक वावुरतलें, आनी ताच्या वाड्यांतले रेप्रेजेंटेटीव कशें पीपीसीन पासून भितर सरलें. एके भाशेन जी वोस ल्हान कोरण्यांतल्यान सुरवात जाल्ली इगोजीन वावर करपाची, जायत्या हितून पवित्र सोबेच्या हितून मिसळ जावंक हें क्लारा वावुरलें. मोगाच्या भावणानो, आयज कोडे हे भाशेन जायती आमची तरणाटी फिरगोजेचो तांकां मोग आसा, पवित्र सोबेचो मोग आसा, जायती वावुरतात एके भाशेन ही पवित्र सोबा फुडें व्हरूंक, जिवाळ करूंक, जावं मिसाचे भेटी उद्देशी वाचपाच्या हितून, कॉयराच्या हितून, दुसऱ्यो ज्यो आमच्यो सेवाधर्मीक वस्तू जातात तातूंत मिसळ जावन जायतो बरो वावर करतात. असले आमच्या तरणाट्यांक शाबासकी. जाल्यार दुसरीय वाट आसा, एके भाशेन जायतीं तरणाटीं आमची तातूंत मिसळ जावंक फाटीं सरतात. कित्याक काय? फादर बरें न्हू, कित्याक काय? फादर तापयतात म्हूण काय? कित्याक काय लोक आमच्यो खबरो कोत्तात म्हूण? कितें, what is the reason? मोगाच्या वडानो, ह्याच दिसांनी हांव राया फिरगोजेन पातकोर कसो आसा आनी आमच्या राया वाराडान डिनरीन आमचो यूथ एनिमेटर आसा, ताणें आमी हे यंग प्रिस्ट आसा तांकां मेळोन एक मिटींग आमी दवरली आनी एके भशेन यूथ डे आमी समोरलो गेल्या त्या आयताराक 9 तारखेक. आनी जाता ते भशेन आमी जायतें केलें, रिल्स केले, कित्याक आतांच्या तरणाट्यांक तसलें चड आवडटा, धाकटे धाकटे विडियो. सो आमी दर दिसा 3 days are left, 2 days are left, 1 day is left हे भशेन रील केले. जायते एके भशेन ट्रेलर कसो दाखयलो, पोस्टर करून आमी एके भशेन फिरगोजांनी धाडले. पूण आवटकम कितें जालो? आमची राया डिनरी केदी व्हडली, पूण कितलीं भुरगीं येयलीं? फकत थोडींच. आनी रिजनां कितें? फादर सेकेंड डे आहा, फेस्त आहा, काजाराक वचोंक जाय, सोयऱ्यांगेर वचोंक जाय. एक एक फिरगोजेन येदी व्हडली फिरगोज 3 जाणां आयलीं. आनी मागीर आमी फाटल्यान एके भशेन हे यादनीक आमी उलयताले, what is missing, कितें चुकलां? इतलें करून पासून खूंय आमची तरणाटी पावल्यान, कित्याक तरणाटी येयनान? म्हाका शेवणानो, कोणाची मिस्टेक काय? आमची यादनिकाची? कोडे आमी हो संदेश सारके दिनात काय? आवय बापायची? कित्याक आमी तांकां हो मोग दिलोलो ना काय? आनी बेस्ट आन्सर कितें येता जाणा पेरंट्सा कडल्यान? फादर कोवीड जालो न्हू, कोविडान सगळें जालां, त्या कोविडाक बाबल ब्लेम करीत रावल्यान. कोवीड जावंक ना मोगाच्या वडानो, आमीच कडेन चुकल्यांत आसतलीं. तरणाटी कडेन आयज पयस पयस पावल्यान. आतां हेच तरणाट्यांक तूं सांग काजाराक या, हेच तरणाट्यांक तूं सांग ऑक्टोबर फेस्टाक या, हेच तरणाट्यांक तूं सांग क्लबिंग करूंक सोहा सोहो सॉरी टिटोज ते सिंक बी वचया, नोताक या. वचपाचें ना, पयलीं आसतलीं. जाल्यार कितें उणें जालां काय? कितें प्रॉब्लम जालां काय? कित्याक तरणाटी इगोजीन दिसनात काय? आयज ह्या तरणाट्यां पासत मागपाची चड गरज आसा. पयस सोबेच्या मोगान ती वाडोवंक तांचे पासत मागपाची चड गरज आसा. आनी कितें भाशेन आमकां सगल्यांक देख आनी नमुणो दितली आनी दुसरीच कोण न्हय, आंकवार मारया. जरी तो तिच्या जिवितान आमी पळयलें जाल्यार जायत्यो बऱ्यो वस्तू आमच्यान घेवंक जातात. 3 वस्तू हांव तुमच्या दोळ्या मुखार दवरतां. आंकवार मारयेन पयलो एके भशेन आमच्यान आयज घेवंक जाता, she said yes. She was the first one to say yes. एके भशेन जेन्ना गाब्रियल दूत तिचे सोशे येयलो, आंकवार चोली ती आसलोली, जायते हावेस आसले आपूण लग्न जातोलें, जायतीं सपनां आसलीं करी. पूण जेन्ना गाब्रियल दूत येवन तिका सांगता तूं देवाच्या पुताची आवय जातली, कांयच चिंतना, कडे दुबाव आसलो खरो, पूण जेन्ना हो गाब्रियल दूत ताका समजायता तेन्ना तिचो आन्सर कितें जाता? ही आसा हांव सोरेस्पोराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. एके भशेन होयकार देवाचे येवजणेक, देवाचे कुशेक आयती रावतली म्हूण तिणें हो जबाब दिलो. आयज आमकां होच विचार करुया, आमी होय म्हणटात काय? कडे पयलो एक तेंप आसलेलो फादर एनावन्समेंट मारतालो, आमची यूथ इनॉग्रल आसा, यूथ मिटींग आसा. एके भशेन कोण आयकतात आनी कोणाक पावला तो संदेश येताले. पूण आतांचे यादनीक एके भशेन आवट ऑफ the वे घरा घरांनी भोंवन पासून इन्विटेशन दितात. जाल्यार इन्विटेशन कितें? फादर गेटींतलो भायर पावोंकूच ना, तीं डस्टबिनान पडलीं. आमकां नाका, कोण आहाय तीं कोत्तोलीं, तींच फादरा बारबो भोंवतलीं. हें कडेन आमचें चिंतप जाल्लें आसा. सो कितें भशेन तुवें आनी हांवें not forcefully पूण खुशालकायेन आमी मोगान पवित्र सोबेन भितर सरपाची गरज आसा, जशें आंकवार मारयेन केलें. दुसरे सुवातेर she was always with the church. म्हणचे जरी तर आमी धर्मदूताचो इतिहास पळयलो, चॅप्टर 1 वर्स 14 आमकां सांगता आंकवार मारिया शिसाच्या सांगाता आसलोली, मागणें करताली, ते भियेल्ले एके भशेन तांकां बोळ आनी घोटाय फावो करता. जेजू खुर्सार उमकोळटा आसतना खुर्सा म्हळी तीच आवय आसली, एके भशेन बोळ घोटाय धीर दिवंक. आमकां सादेपणी सांगता आंकवार मारिया आमच्या सांगाता आसा, आमचें प्रेजन्स पवित्र सोबेन आसा काय? We are just spectators, not participants. Actually आमी पार्टिसिपेट जावंक गरजेचें, पूण आमी कडे तियात्र चोयल्ल्या भाशेन फकत भायर रावन पळयतात. आं हो कोत्ता तो कितकोन कोत्तो हांव चोयतलो. मिस्टेक्यो काडूंक कडे आमी रावलोलीं आसात, पूण कितलें आमी उर्बा दितात तरणाट्यांक फुडें काडूंक, ओ कितें बरें केलें जाल्यार तांची तोखणाय करूंक, पूण आमी मिस्टेक्यो काडूंक पयलीं. आमचे तेंपार आमी एशें कोन्न नासलोलीं, आतां तुमी कितकोन कोत्ताय हीं उतरां. मोगाच्या भावणानो, कितें भाशेन आमच्या तरणाट्यांक उर्बा दिवंक गरजेचें. जे भाशेन आंकवार मारिया पयली सोबेस अशी आसली, आमी रावंक चड गरजेचें. आनी तिसरी सुवातेर आमी पळयता आंकवार मारयेचो मोग निर्मळकायेचो संतोसान भरलेलो. जरी तिणें एलिझाबेथाची सेवा केली, तिच्या सांगाता ती रावली 3 म्हयने, तिका संतोश फावो जालो, मोग आसलो. काना गांवान एके भाशेन ह्या जोडप्यांक ओ लग्ना वसऱ्यान एके भाशेन तांचो सोरो सोंपलेलो तेन्ना ती हुस्क्यान भरलेली आवय कशी जाली, तांकां आदार दिवंक, आपणाक नांव जोडूंक न्हय. आं सायबीण मांयक दिश्टी पडलें आपणें हें नांव वयर काडूंक न्हय, पूण मोगान संतोसान आंकवार मारयेन ही सेवा हो वावर केलो. आयज कडेन तुका आनी म्हाका हीच कृपा मागोवंक गरजेची. हांव पवित्र सोबेन वावर करता, पूण म्हाका नांव जोडूंक आं अमक्या मनशान केलां, तें कॉर्डिनेटर आसतना प्रेजिडंट आसतना हे भाशेन केलां, तो पाद्री आसतना हे भाशेन जालां. आमी पाद्रीक लागून इगोर्जेन येतात काय? आमी यादनीक कडे पाद विगार 7 वर्सां, पाद कूर 4 वर्सां, आनी मोदेंच आपयलें जाल्यार मोदेंच गेले, पूण पाद्रींक लागून हांव इगोर्जेन येता काय? येता जाल्यार जेजू पासत आमी येवंक गरजेचें. यादनीक फकत एक इन्स्ट्रुमेंट तुमकां पवित्र सोबेन हाडूंक. सो पाद्रींक लागून आमी भितर सोदचें न्हय. हो फादर आसतना आमी हें करतात, तो फादर गेलो आमी गेलीं. देवान आमकां कांय बरे गूण दिल्ले आसात. आयज जायतीं आमची सिंगींग करतात, पूण कोयराक दिश्टी पडटात काय? आमचे व्हडले व्हडले बेणांनी तीं तरणाटीं आसात, पूण कोयराच्या हितून येवंक म्हज्या लागीं जायना. जायते बरे बरे आमी विडियो करतात, एक एक फावटी वायरलूय आमी करतात, पूण इगोर्जेचे बाबतीन कितें करूंक जाय जाल्यार आमची तरणाटीं पावनात. कांय बरे आमी डांसर आसात, बरे बरे डांस करतात, पूण कितें भाशेन पवित्र सोबेन केन्ना मागलें जाल्यार एक प्रेयर डांस करो, केसलोच आमचें गोवन ट्रेडिशन करात, आमचे लागीं जायना. कित्याक मोगाच्या भावणानो? कित्याक दुसरी कडेन आमकां नांव मेळटा, इगोर्जेन नांव मेळना म्हूण काय? पूण कोत्ता जाल्यार जेजू पासत आमी करुया, for the greater glory of God. आमी 3 वस्तू आयज आमच्या जिवितान घेवया. आनी चड करून हांव म्हणटलो तरणाट्यांनी आपणाचे जिवितान आपणावपाचें आनी आवय बापायनी आपल्या तरणाट्यांक वचून सांगपाचें. GFA उगडास धरूंक गोवा फुटबॉल एसोसिएशन हें मोतीन धरूंक 3 इनिशियल्स तुमकां हांव दितां. पयली सुवातेर जी, आमकां पवित्र सोबी कडल्यान ग्रेस कृपा फावो जाता. दुसरी सुवातेर एफ म्हणटा आसतना जेन्ना तूं पवित्र सोबेचो वावर करता आमचो भावाट वाडटा, फेथ. आनी तिसरी सुवातेर ए म्हणटा आसतना आदार देवाचो आमकां फावो जाता. मोगाच्या भावणानो, गेल्ल्या आयताराक आमी रिडींग वाचलोलें. देव मंदिराचे उजवे वाटेंतल्यान उदक व्हांवतालें. कितें भाशेन दर पवित्र मिसाचे भेटेन हीच कृपा आमचेर व्हांवता, आमचेर देंवता. सो कितें भाशेन आमी मिसाचे भेटेन उरलोल्या सेवाधर्मीक वस्तूंनी आमी वांटो घेवंक गरजेचें. तेन्नाच तुका आनी म्हाका तुजेर आनी म्हजेर कृपा देंवतली. आमी मिसाक येतात मोगाच्या भावणानो, पूण हूंय आंब्या फुड्यान आसतात, आंब्या पोंदा बांकार बसलोलीं आसतात, बरींच पयस रस्त्यार आसतात. आमी मिसाची भेट आयकल्या काय? तातूंत आमी पार्टिसिपेट जाल्यात काय? कितें भाशेन आमी येतात खरी, थोडीं आसात आमची ओकेजनल कॅथलीक, म्हळ्यार ओकेजन आसतना बड्डे आसता तेन्ना हांव मिसाक येता, कोण मेलो जाल्यार हांव मिसाक येता, क्रिसमसाक येता, इस्टराक येता. थोडे आसतात 4 दिसूच, मागीर खंय आसतात काय आमी? सो कितें भाशेन कृपा मेळटली जाल्यार मिसाचे भेटेन ओ दुसऱ्या हितून ओ पवित्र सोबेन मिसळ जावंक चड गरजेचें. हो पयलो संदेश. दुसरी सुवातेर एफ, आमचो भावाट वाडला. कित्याक आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलां हो बेटन आमी दुसऱ्यांक दिवंक गरजेचो. एके भाशेन जे भाशेन पुर्वजांनी आमकां दिल्लो आमी आमच्या भुरग्यांक, आमच्या वाडलोल्यांक दिवंक गरजेचो. मोगाच्या भावणानो, ऑल्टर सर्वीस भुरगीं आसतना कितलींच ऑल्टर सर्वीस आसतात. आतांच फादर क्लायव्ह सांगतालो लिस्ट करूंक पडटा, राया पासून कितलीं आसात, 10 जाण पासून फाटल्यान आसात. मागीर कितें क्रिज्म पावलो, टाटा बाय बाय फादर, आनीक आनीक ना. लास्टाक मागीर तीं काजाराच्या टायमार पावतलीं दोतोनीक. हें आमचें प्रॉब्लम जाल्लें आसा. सो कितें भशेन भाववाट वाडोवंक गरजेचो. पवित्र सुबेन आमचो भाववाट वाडटा. आनी सर शेवटी आदार, देवाचो आदार. एके भशेन न्हूच फकत आमकां टेंशनां, एंग्जायटी, डिप्रेशन आसता तेन्ना आमी पवित्र सुबेन येवंक, पूण घडटा जाल्यार देवाचो आदार सदांकाल आमच्या जिवितान आपणावंक, एके भशेन देवाचेरूच पात येवन आमी मागण्यान आमचो वेळ सारूंक आमकां कृपा मागुया. आनी आयज आमी सगल्या आवय बापायनी वडिलांनी ह्या तरणाट्यां पासत मागुया, देवाचो आदार मागुया तांचे पासत. वायट रस्त्यार जरी तीं गेल्यात जाल्यार बरो रस्तो तांणी आपणावंक. आंकवार मारीन तेंच केलें. आयज आमच्याय जिवितान सदांच पवित्र सुबेच्या मोगान आमी सगलीं वाडूंक आनी एके भाशेन होच मोग आमच्या तरणाट्यांक दिवंक आमी सगलीं फुडें सरूंक आमकां कृपा ह्या मिसान मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो, आमची मागणी आंकवार मारीचे विनोनेन आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या वडिलांनी तरणाटी पवित्र सोबे विशीं मानता त्या मतांचेर खोल नियाळ आनी विवेक करूं तांचे बरोबर चलूं बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी तरणाट्याची उर्बा आनी ताचे गूण ओळखून घेवंक देशाचे आनी समाजाचे सेवेन तांकां बरें मार्गदर्शन दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमचे तरणाटे न्हूच फकत जिविताचे आगोड परिस्थितींनी पूण सदांच मागण्यांक वेळ करूं, मिसाबेडेच्या मोगान वाडूं आनी देवाच्या अनुभवान वाडूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. रुजाय सायबिणीचे मजतीन आयच्या नोवेनाच्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या कोलदें, दियालगोना, मोडी, सेंट्रल हॉर्ता, आकिम बाश, कोलमरोड, मानिलेरोस आनी फिरगुले ह्या वाड्यांतल्या कुटुंबाचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भोमोगाल बापा, हे आमचे भयणीन आमच्या सगल्यांच्या नांवान बावडताना ल्हानविकायेन तुजे मुखार आमच्यो गरजो, आमची मागणी दवरल्यान दयेन तूं मानून घे. आयज जेन्ना आमी सगल्या तरणाट्यां पासत मागता एके भाशेन पवित्र सुबेच्या मोगान ती वाडोवंक आनी आमी सगल्यांनी आमची जबाबदारी ओळखून घेवंक आनी तरणाट्यांक जेजूच्या मोगान वाडोवंक आमी सगलीं वावरूंक तूं आमच्या सांगाता राव. हे मागणें आमी करता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जबाब दिला जबाब जावनी जिविताचो मोगान केले मेटोणीचो बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवीत मोगता बापा तुझे उतर माता मोगान तुका जिवीत मोगता. उबी रावया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारीक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पुरगोडटा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर स्वर्गारी संवसार कोल्या तुज्या वैभवा उंचुकी तुका सोयीसो सर्वेस्पराचे नांवे येता ताकासो उंचुकी तुका सोयीसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. च्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश मरून सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणीक खोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपूर गोटुया. तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण तूं. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां रोगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके पृथ्वीचेर विस्तारल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा, सिम्याव आमच्या आदार बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिका वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या सगल्या गांवच्या भावा भयणांची काकूत कर. मेल्ल्यांचो उगडास करा. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन आयज मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या दिसांनी ह्या मिसाचे भेटेन तशेंच नव्यान वांटो घेतात तांची साबार तरेच्या दुयेंसाक सांपडल्यान तांची, अदीक करून दोळ्यांच्या दुयेंसांक सांपडल्यान तांची, जांकां दिश्टी पडना तांची, डायबिटीजीक लागून तांची इश्ट पिड्यार जाल्यार तांची, जीं भुरगीं उलयनान तांची, चलनान तांची, अदीक करून गांवच्या सगल्या तरणाट्यांची, अदीक करून सिगरेट ओ दुसऱ्या वायटांक सांपडल्यान हिसपा भायर सरो ड्रग्स घेतात त्या तरणाट्यांची, शेतकामत करतल्यांची, तुजे कडेन ह्या दिसांनी खतखत्यान मागतात तांची पेखोवणी दी, कुरपा दी, आदार दी म्हूण मागता. आंकवार मरे रुजाय सायबिणी देवाचे माई सांगाती बागेवन धरून दुथा आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर बागेवन काल्लू आकुती बराबर सासण्यांच्या सुखान बाबा आमकां सगल्यांक एक दीस तूं वांटो दी आनी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक हें व्हडलें भाग आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोरपोदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या भावणानो, वर्ल्ड यूथ डेयाक खंय एक तरणाटें गेल्लें आनी एका रिपोर्टरान खंय ह्या तरणाट्याक विचारलें, इतलें पयस जावन तूं ह्या पाप सायबाच्या मिसान वांटो घेवंक आयला, सो कितें तुका मेळ्ळां? आनी तेन्ना ह्या तरणाट्यान खंय जबाब दिलो, एके भशेन church is my home and mother Mary is my mother. So कितें भशेन जेन्ना हांव फिरगोजेन येता I feel I am at home. ह्या तरणाट्याच्या तोंडांतल्यान उतरां भायर सरलीं कित्याक ताणें पवित्र सोबा आपलें घर म्हूण मानून घेतलें. जायते फावटी कोडे आमची युथाची एक्टिविटी बीट जातकूच ग्रूप फोटो घातात तेन्ना कोडे ती बरयतात यूथ फॅमिली, यूथ फामिलिया आनी एके भाशेन हे स्टेटस येतात कित्याक तांकां एक कुटूंब कसो ती समजतात. आयज कडेन आमची जायतीं तरणाटीं वायट रस्त्यार पावल्यान तांकांय बावट आसा, पूण बोरवाशाची किरण हांव आनी तूं जावंक गरजेचें. हांव जेन्ना राया आसलो तेन्ना इनॉग्रलाक भुरगीं येवंक नात, पूण थोड्या दिसांनी हांवें एडोरेशन केल्लें, आख्खी फिरगोज बोल्ली. सर कितें तावें जाता तावें जाता इतलेंच आमच्या तरणाट्यांक देवाचो मोग आसा, तांकां कोणी गायड करतलो कोणूच ना. सो आयज हांव आनी तूं ही जबाबदारी घेवया. एके भाशेन जे भाशेन आमकां पवित्र सोबेन हाडलोली आमच्या वडिलांनी, तेच भाशेन हांवें आनी तुवें तरणाट्यांक भुरग्यांक हो जेजूचो मोग दिवंक, तेन्नाच कडेन पवित्र सोबा आमची जिवाळ जावंक पावतली. हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागुया आनी जेजून शिकयलें प्रार्थन भावार्थान सगलीं बरोबर एक कुटुंब कसो उच्चारुया. आमच्या बापा तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आसा आमकां आनी आमी आमची चुकलोल्या मोक्षता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सोबेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवी आसूं. कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. असो सोमी जेजू क्रिस्त आयज तुका आनी म्हाका एके भाशेन तरणाट्यांक पवित्र सोबेच्या मोगान वाडोवंक, तांचो भरवसो वाडोवंक आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा म्हूण आपल्या जेवणाक तो आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता. ताच्या जेवणाक वांटो घेतात तितली आमी सुभागी. Gesù moja kirkor bosoko Mucha saya tachi vindu zili Dori tuce talismo valore Makatoso solo tunaka Dori tuce talismo valore Makatoso solo tunaka Tanduk laknya moja otmian Jesu Moje kadu surga benya ulia Yesu ye duka cholauta Duci shibai kosnos makal jiuda Yesu ye तुका शरण तुझे शिवाय कसलोच म्हाका जीव ना. गरिबाचे तुवें भिरांत घेतलें, दुर्बळागेर जेजू भितर सरलो. तुजें सुगून तुजी उमेद क्रेस्ताय येवने जेजू गरीब काळजांत मोशा. तुझे सुगून तुझी उमेद क्रेस्ताय येवने जेजू गरीब काळजांत मोशा. तुजो हात लाव एकेच कुटके जेजू करपुलोयो कुडी सायो निर्मळ पातकाचें कोण म्हाका फुटला सायबा. म्हाका हात लाय निर्मळ करून दवर पातकाचें कोण म्हाका फुटला सायबा. म्हाका हात लाय निर्मळ करून दवर. तुझ्या काळजान जेजू आयला, जेजू गार गांधी तुज्या चिंतनाचो भार ताचेर घाल आनी ह्या नोवेनांच्या दिसांनी देवाची कृपा तुका तो दिता ती घे. तुज्या जिवितान केल्ले सगळे उपकारां पासत ताका आर्गां दी, आमच्या तरणाट्यां पासत तुवें आर्गां दिवया. ते बावडतान वाडूंक, मोगा सेवेन वाडूंक तांचे पासत मागया. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणदारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्यान. आंकवार मायेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. बसुया. बाबा भयणीनो, आयज आमी देवाची कृपा ह्या मिसांतल्यान घेतल्या नोवेनांच्या देवा कार्गां वाकांनी दीत रावया. आयच्या दिसा मिसाचें भेट भेटयल्ली आनी आयज प्रवचन करूंक देवाच्या उतराची मांडणी करपाक आमचे मदें फादर पिटर डिसूजा, गांवान पंचवाडचो सद्याक पादकूर राया फिगोरचेन. कांय बरें आयज ताणें सांगलां तरणाट्यां विशीं आनी म्हाका दोन पॉयंट ताचे बरें लागले ते जावन आसात. पयलो, आमी कितें करता तें जेजूच्या मोगा खातीर करूंक जाय आनी दुसरें देवाक मोहिमा दिवंक करूंक जाय. एक सारकें म्हणटच हेंच करूंक आमी वावुरया. तरणाट्यां पासत आयज दीसभर मागया. कितेंय तर आसा, जावं एक दिर्यो आसा, एक कोणाचो रोस आसा, वो एक हावजी आहा जाल्यार जायते तरणाटे येतात. ह्या दिसांनी घडये जायते इगोर्जेन येतले, पूण सदांच इगोर्ज आमची अदीक गोठ जावंक खेरीत भशेन तरणाट्यां उदेशी आमी मागत रावया. आयज ह्या नोवेनांची मिसाची मांडावळ करूंक आदार दितल्या सगल्यांक काळजांतान आमी दिनवासता. दिसपट्टी खूब सारा आहात भाव भयणीनो, जाता ते भशेन जशें कालूय सांगलां आयजूय सांगता, कुमसार जायात, बरें कुमसार करात जिविताचें आनी देव तुज्या जिवितान मिलाक कोत्तलोच. आनी केली म्हूण देवाक आर्गां दीत राव. Praise God for everything in all life situation. Praise God and you will experience the power of Jesus in your. भायर सरतना लूट करचें न्हय, सवकास एंट्री एक्झीट गेस आसा ती तुमी पळोवची. तुमी जाणान खंयचे वाटेन वचूंक जाय आतां म्हळ्यार म्हणटच ते वाटेन वळोवचें. आमचे वॉलंटियर्स जाय ते साक्रिफीस करून मांडावळ सांबाळूंक बरी वावुरतात. आमचे पुलीस भाव बरोबर तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ती दाखयता ती मांडावळ तुमी सांबाळची. कोणेंच बायल्यो कोदेली इगोजेन भितर हाडच्यो न्हय. तुमचे मोलाच्यो वस्तू तुमी बरे तरेन सांबाळच्यो. एक चोत्राय कोण कोण पयशे मागोवंक भोंवता, म्हज्याय नांवान मागोवंक भोंवता, दुसऱ्यांकूय मागोवना, म्हाका इतलें जाय तितलें जाय आनी फ्रॉड तें. काल एकल्या दादल्याक खंय गरजेन जाय म्हणलें 1500 घेतलो आनी मागीर ताणें हेजेर मोबायलाचेर ताचे खातीर पयशे दिले आनी ताका मागीर हें फ्रॉड म्हूण. म्हणटच उगडास दवरचो, असल्यो वस्तू एंटरटेन करच्यो न्हय. एंट्री आनी एक्झीट गेट्स आसात तांचे फाट फुडल्यान आनी फुटपाथ आसा तांचेर मोटरसायकल दवरचें न्हय. आयज आमच्या वाड्याचें कॅन्टीन जावन आसा बुतिकस आनी सेकेंड लांडो, तांकां तुमी आदार करचो. इगोजेन भितर आसात ते सायबिणीचो मुळमेचो उमांग घेवचो न्हय, भायर आशिल्ल्या सायबिणीचे इमाज बागून नमान करचो. आनी बॉक्सान तुमच्यो वाती घालच्यो न्हय. पेटिशन बॉक्स इगोर्जेन आसा त्या बॉक्सान तुमची मागणी घालची. दिसभर जी कोण प्रेयर मान येतात तांकां ती आमी टायप करून दवरता आनी ती ती मागणी घालता. आयच्या दिसा आमी शेतकामत्यां बसत आनी दोळ्यांचें दुयेंस जाल्लें बसत मागलां, तांचे बसत दिसभर तुमी मागत रावात. फर्स्ट एडूय बी आसा. ब्लेसीड साक्रमेंटाक विजीट करचें. इगोजेच्या कंपावंडान आयज कांय वस्तू विकतात, तशेंच सेंट विन्सेंट the Paul तांणी त्यो वस्तू हाडल्यात, हाडल्यात म्हणजे तांकां कोणें दिल्यात त्यो विकपाक आनी त्यो घेवच्यो, कित्याक त्यो काबारूय जावंक जाय आनी तांकां त्यो घेतल्यो जाल्यार तुमकां आदारूय जातलो. तुमच्या घरान खंयच्यो बऱ्याक पडटात त्यो घेवच्यो. तशेंच बस कांय भुरग्यांनी हँडिक्राफ्ट केलां तांकां उमेद दिवपाक तुमी त्यो घेवच्यो आनी तांकां आदार दिवचो. तशेंच डॉन बॉस्को फादर्स ते हिंगा सुलकोर्ना ते काजू आसात, काजूंच्यो त्यो बियो करतात, त्यो बियो हांगा आनी तांचे उरसात ते ऑर्फन भुरग्यांक पोसतात त्यो विकून. म्हणटच ताणें हांगा थोड्यो हाडून दिल्यात. तशेंच एक बूक बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिविता वयर मातसो म्हारग तो, पूण घडटा ताणें घेतल्यार बरो. आमकां आमच्या जिवितान कितें तरी आमी तांकां शिकोवंक पावतले. तशेंच आयज मॅथ्स मानिया हें एक एक्झिबिशन आमच्या रोजरी इस्कॉलान केलां, ताचो आयज निमणो नीस, तुमी ताचो खेरीत भशेन फायदो काडचो. बाबा भयणीनो, जशें हांवें सांगलां गेल्ल्या आयतारा, तुमच्या घरांतलो सौर वाठार बरो सांबाळात, बरो साफ करात. भायर भितर जांचीं घरां रस्त्या लागीं आसा तेंय बी तुमी बरे भशेन साफ करचें आनी हें फेस्त अदीक व्हडान दवरचें म्हूण मागता. आनी एक पावटी तुमकां उलो मारता, मागण्यान दीस दीस सारचे आनी देवाक आर्गां चलता भोंवता आसतना दिता, कित्याक Jesus is the Lord now and for ever. सुर्विसपूर तुमची सगळीं उबी रावया. सुर्विसपूर तुमची सोवी आसूं, तुमची सोवी आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून यात तरणाट्यांक पवित्र सोबीच्या मोगान वाडोवंक आमी तांच्या जिवितान बोरवाशाचें किरण जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझा सायबिणीक मागणी. ए भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्रित्वेन तुका सुरवातेक तान जेजूची आवय जावंक विचून काडली. तुका देव पूत मनीस जालो ते घडयेक आनी उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान सांबाळ्ळो तेन्ना भोगलो तो संतोस हांव आतां नियाळटा. म्हज्या मागण्यांच्या कोतकोत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोस चडूंक आनी वाडोवंक सोदतां. देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नवेनान मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशें कर, ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. तुजें खर्च मारी उदेशीन देवाक उबार. मारिया आवय सगल्या क्रिस्तांवांची, जे कोणाक कोणाक पयशांनी लाखांनी क्रोरांनी फटयल्यात तांणी ते पयशे पोतून दिवंक तांकां मन मागात. ह्याच गांवांक जायते जाणांक फटयल्ले आहात, दुयेंत आहात, घोव बायलां बसत मागता, भुरग्यां बाळ ना, बेकार आहात ओ प्रेगनंट आसात तांचेय पासत. हे देवाचे माई, हे म्हजें नमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नमना सांगाती मानून घे. नमान कुरफेन बोल्लोले हे म्हजें नमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावन म्हूण हांव ओतरेकतां. हे संस्थेल्यांचे बुजवणदारे, देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोष भोगलो, त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगल्यो म्हज्यो तुज्या अनोदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन कोतकोत्यान मागतां, ज्या कोतकोत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासतालें, म्हजी खालती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळोवन दी. आमेन. बराबर. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वरची ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोचो पूत जेजू. बागेंतली मरे देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या. भोमोगाल माय आमची ताय तुरा दोरसांगात कांता सदांच तूं पाव. भोमोगाल माय आमची ताय तुरा गोरसांगात कांता सदांच तूं पाव. माई काकृतीचे माये मोगाचे माई सोशे गुणांनी बोललेले, माई काकृतीचे माये मोगाचे माई सोशे गुणांनी बोललेले.